सुरुवातीक गीत घेवया गितांत सॉंग A19 पेज 9. मिसाची बेल सुरू जाता आमी सोगली तयार जावया आमचो यात्रे भितर सोदता आमी सोगली येवकार दिवया आमचो यात्रे भितर सोदता आमी सोगली येवकार दिवया Calvary Bell nosotros amitando wato keuya surgi jevo to wato ami jevo kai trizauya surgi jevo to wato ami jevo ai trizauya. Dear brothers and सगळ्यांक आमचो माय मोगाचो येवकार Father Nelson Lopez, vicar and propagator of Padre Pio devotion. मोदी Padre Pio Friary तो थंय वावुरता. सगळ्यांच्या नांवान ह्या आमच्या याज्ञिक भावाक आमचो माय मोगाचो येवकार आनी आमचो दिनवासूय ह्या मिसाचें बलिदान भेटूंक हांगासर आमचे मदें आयला आनी देवाच्या उतराच्या म्हणणेंतल्यान मारये भाशेन जियोंक तो आमकां आदार दिता. आयच्या मिसांचें तें सांगा दिनवासनेचे मीस भेटयता सांशीस राफाएल पेरेरा आनी तांचो घोराबो आपलो 50वो वाडदीस समारंभता पेर्सिता शार्मा मांडोवपा. तशेंच देवाक दिनवासूंक ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता एलिता आनी ह्युगो बार्रेटो. आपलो वाडदीस समारंभतना देवाक आर्गां दिता मेलरोज बार्रेटो. तशेंच आंतोनियो वाज आपलो वाडदीस समारंभता देवाक दिनवासता आनी रेन्सियो एंड जुदिफा डायस सायबिणीक भेटोवंक हे मीस भेटयतात. तशेंच उगडास कोत्ता आमी क्रुजेंडियो पिरीस आपलो 21वो वाडदीस समारंभता देवाक दिनवासूंक हे मीस भेटयतात. आनी तशेंच सगळे आमच्या फिगर्सकारांक दर एका घोराब्या खातीर आमी देवाक दिनवासूंक सायबीण मायक हे मीस भेटयता. मिसांत आमी भावार्थांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमच्या बावतिजमा दिसा तावन आमी जेजूचे दिरादीक गवाय जावंक आमकां आपोवणें दिलोलें आसा. जो भावार्थ आमी स्विकारलोलो तो जिवितान समजून घेवंक तो जिवूंक आनी दुसऱ्यांक पोरगोटूंक आमकां जोण एकल्याक आपोवणी आसा. आमच्या क्रिस्ती जिवितान सोबार पावट शेलमोलाय भितर सरून आमी सांठाव आनी आमकां जाय तें करताव. असल्या वेळार आमच्या भाव भयणीचो भावार्थ जागोवंक आनी कोलावंक आमकां देव आपयता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन शेलमोल्ल्या काळजाक गोटाय दिता तेदना जेजूचे आमी दिरादीक गवाय. मारेन आपले सेवेंतल्यान दुसऱ्यांच्या काळजांक गोठाय दिली
तर आमी आमचे आपोवणे ओळखून घेवन शेळमोल्लें जिवीत जियेतोल्या भाव भयणांक गोठाय दिवंक आमी आमचो भावार्थ कोलावूं एमिसाचे बेटेन रुजाई सायबिणीचे विनवणेन देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. आतांच आयकुल्लीं सुरवातेची उतरां मनान धरून आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. फावो ते परी आमी सच्या बलिदानान वांटो घेवंक. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या सद्भाग घेवन सदांच वार मारीक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी भाग्योन नित्यांक वार मारेचे विनोवणी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो सोंदोस भोगूंक आमकां पावोय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो खरो देव तुज्या संगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणा. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाच्या परबे समय ती सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना ओचीत जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कोशो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोलबा खाला आसलेल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुजाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. तेन्ना पेद्रू त्या इकरां बराबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलेल्यानो हे जाणो जायात आनी हांव सांगतां ताका चीत दियात. नाजारेचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोऱ्यां आनी विजबितां आनी कुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपल्या थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो
आनी समोर नासलेल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार खिळावून जिवेशी मारलो, पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडोवन देवान ताका जिवंत केलो. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्याक ताका वयर उबारलो आनी बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात म्हणुया. संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. सोमेस्त लोकांनो देवाक वखाणात. सर्वय परजानो यावेक नावाडात. सबाब संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. अचल मोगाची ताची तीर खुशी. दयाल आमचो देव सासनाक विस्वाशी. सबाब संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. पवित्र आत्म्या देवून ये. स्वर्गी किरणां फांकोयत ये. तुजो उजवाड घालीत ये. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजूच्या कुर्सा सोरशीं ताची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हटलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हटलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वागाणी तुका. प्रितीच्या भावा भयणांनो, केन्ना आमची पवित्र सभा सुरू जाली, कशी ती सुरू जाली, ताचो इतिहास कितें तें सगळें एक सामरी कशी आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. धर्मदुतांचो इतिहास आवेसभर दुसरो सगळें आमकां दाखोवन दिता. आनी जेन्ना पवित्र सभा सुरू जाता तांच्या सांगाता कोण आसलो, कसो तांकां तेंको पाटिमो दिलो, ह्या 12 अपोस्तलांक कोणें गोठाय दिली, तांच्या सांगाता राबोवन कोणें मागणें केलें, हेंय आमकां स्पश्ट सांगलां. आनी ती म्हणल्यार आमची रुजाय सायबीण मारिया, जेजूची आवय. म्हणटोच ह्या आवेस्वरान एक उतर आमी वापरता आनी तें म्हटल्यार पेंटकॉस्ट. जेन्ना ज्या दिसा पवित्र आत्मो देंवन येता, उज्याच्यो जिब्यो कश्यो तांच्या तकलेर दिश्टी पडटा, ताका आमी म्हणटा पेंटकॉस्ट. प्रितीच्या भावण्यांनो, आमची पवित्र सभा सुरू जावचे आदीं
त्या वेळार त्या जाग्यांचेर जायती भिरांत आसली. इट वॉज अ टायम ऑफ फियर एंड एंग्जायटी. फुडार कितें जातलो, खंयचो रस्तो, खंयचें मार्गदर्शन आमी घेवंक जाय, कांयच क्लियर नासलें. शिसांक सांडून वेच्या आदीं जेजू म्हणटा, तुमी रावात, जेरुसलेमाक वचो नाकात, पवित्र आत्मो येसोर तुमी रावात. आनी आमी पळयता पवित्र आत्मो येयलो म्हणटोच कितें जाता, कितें बदलता. एवरीथींग चेंजीस. आतां जे आदल्या करारान पळय कितें घडलां तें जेजू साकार कोता, फुलफील कोता. आनी आमी दोनूय जेजूच्या जिवितान आमी पळयता. अशी पळोवंक गेल्यार जुदेवांच्या समाजान 3 व्हडलीं फेस्तां जातालीं. एक म्हणटा तें पेंटकॉस्ट, दुसरें म्हणटा तें पासओवर. ह्या दोनी फेस्तांची आमकां खबर आसा. आनी तिसरें म्हणटा तें फीस्ट ऑफ टॅबर्नेकल्स. पूण जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येता, ही दोनूय फेस्तां पेंटकॉस्ट आनी पासओवर आपल्या जिवितान दाखोवन दिता. एक्चुअली पेंटकॉस्ट वॉज अ फीस्ट ऑफ एग्रीकल्चर. त्या टायमार शेतांनी काम करून पीक मेळलें म्हणटूच, फळ मेळलें म्हणटूच हार्वेस्टिंग फेस्टिवल. पेंटकॉस्ट इज नथींग बट हार्वेस्टिंग फेस्टिवल. आनी हो जुदेवांचो लोक जे पयलें फळ तांकां मेळलां तें घेवन देव मंदिरान वचोन देवाक भेटयतालीं दिनवासनेचें काळीज घेवन. इज अ फीस्ट ऑफ थँक्सगिवींग. आमच्याय गोंया ह्या टायमार आमचे आदले सगळे गोंयकार शेतां लावन ह्या फाटल्या दिसांनी शेतां लिवतात, हार्वेस्टिंग चलता. आनी आयकोन जाणा अशीं आमचें फेस्त ओयतुंबऱ्याच्या 7वीर जाता, लेडी ऑफ रोजरी. पूण आदीं शेतान काम करतालीं, टायम मेळनासलो देखून मातशें फाटीं दवरलां, कित्याक सगल्यांक इगोजेक येवंक वेळ मेळोंक. जेजू मोत्ता पुनर्जीवन जाता आनी तो टायम जावन आसा पासओवर. जेजून बसयलोलो आत्मो येता तो टायम जावन आसा पेंटकॉस्ट. म्हणून जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या जिवितान ह्यो दोनूय घडण्यो आमी पळयता, पेंटकॉस्ट एंड पासओवर. म्हणटोच जेन्ना आमी पेंटकॉस्ट सेलेब्रेट करता, ओतमीक बरोयणार आमकां उगडास करता 3 वस्तूंचो. पयल्या सुवातेर पेंटकॉस्ट वॉज एग्रीकल्चरल फीस्ट, हांवें सांगलां ते भाशेन. दुसऱ्या सुवातेर जुदेव लोक उगडास करताले एके भाशेन एनिवर्सरी ऑफ तोरा. तोरा म्हणजे कितें? मोइजेसान दिल्ले पयले 5 बूक. आनी हे देवाचें उतर मोइजेसान तांकां फावो केलें देखून देवाक ती दिनवासतात आनी देवाच्या कर्तुबांचेर नियाळ करतात. आनी थोडे जाण म्हणटात ह्या पेंटकॉस्ट दिसा किंग डेवीड जल्मलो आनी हो संवसार सोडून गेल्लो. सो देर इज अ रिच ट्रेडिशन फॉर दीस वर्ड पेंटकॉस्ट. आतां कितें जाता? पेंटकॉस्ट दिसा आमी पळयता पवित्र आत्मो येता. पवित्र आत्मो येता म्हणजे आमच्या जिवितान पावर येता. We experience the power of the Holy Spirit. नाजाल्यार पळयात हे आमचे अपोस्टल 12 जाण आनी ते 120 शीस बिफोर द पेंटकॉस्ट एंड आफ्टर द पेंटकॉस्ट. बिफोर द पेंटकॉस्ट एके भाशेन तांची काळजां शेलमोलेलीं, भिरांतीन बोललेलीं, a life of indifference, a life of confusion. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो भितर सोदता, दे आर लायक डायनमोज. उगडास आदल्या तेंपार उगडास काडया, आदल्यो सायकली आसताल्यो, रॅली सायकल बा म्हणून. आनी सायकलीच्या फाटल्या टायरांक एक डायनामो आसतालो. आनी तो डायनामो टायराक तेंकलो म्हणटच मुखार लायट पेट्टाली. क्रिश्चियन्स बिकेम डायनामोज एट दॅट टायम. एका टायमार भितात आनी आतां पवित्र आत्मो आयलो म्हणटच कोणाकूच ते भियोनात. दे आर रेडी टू डाय फॉर क्रायस्ट. दिरादी गोवाय ते जातात, कोणाकूच भियोनात.
आजकाल आमी पळयता पॉलिटिकल सिट्युएशन्स गोंयांत बरें ना आनी आमी पळयता पिपल्स पावर. लोक रस्त्यार येवन मिटिंगी करून दुसऱ्यांक जागृत करतात गोंयांत कितें घडटा पळय तें. दॅट इज पिपल्स पावर. इमॅजीन वॉट कॅन हॅपन टू पीपल वेन दे हॅव द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. इमॅजीन वॉट कॅन हॅपन टू क्रिश्चियन्स. जोरी तर पॉलिटिकल कारणांक लागून आनी एनवायरमेंटल इश्यूज लागून आमकां ताकद मेळटा, घोटाय मेळटा रस्त्यार येवंक बोबा मारूंक. असलीच ताकद आमकां पवित्र आत्म्याची मेळत जाल्यार हू कॅन स्टॉप अस फ्रॉम प्रिचींग द वर्ड ऑफ गॉड? हू कॅन स्टॉप अस फ्रॉम बीइंग विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट इन दीस वर्ल्ड? कितलीं जाणां फुडें सोदतलीं जेजूचे धिराती गोवाय जावंक? Think about it. Be conscious about it. Our vocation हांव सदांच म्हणटा, एका क्रिस्तांवाचें वोकेशन दुसऱ्या धर्माच्या लोकां भाशेन न्हय. We are called to be different and we are called to be witnesses of Christ. दुसरी वोस म्हणटा ती पयल्या सुवातेर पवित्र आत्म्याचो पावर भितर सोदता. दुसऱ्या सुवातेर we are filled with the Holy Spirit. And this infilling and indwelling of the Holy Spirit is not one-time event. एक पाट पवित्र आत्मा आयलो, बावतिजमाच्या दिसा आमकां पवित्र आत्मा फावो जाता आनी मागीर पवित्र आत्मा होली स्पिरीट हॉलिडे घेता, पोत्तून स्वर्गार वेता, अशें ना. We need to live in the Holy Spirit and continuously call on, invoke the Holy Spirit. हें हांव सांगूना, देवाचें उतर सांगता कितलेच फावट. Ephesians chapter 1 verse 13, Acts chapter 2 verse 38, Acts chapter 4 verse 23, Ephesians chapter 5 verse 18, Galatians chapter 5. भाग्योन पावलू ह्या सगल्या आपल्या चिटींनी बरयता, पवित्र आत्म्यांक उलो करात, पवित्र आत्म्यांची मनशां जायात, पवित्र आत्म्यान न्हायात आनी हो पवित्र आत्मो दुसऱ्यांक दियात. कितें जाता आयजकाल आमचें क्रिस्ती जिवीत चड इन्स्टिट्युशनलायज जालां, चड इन्स्टिट्युशनलायज जालां. म्हणटच आमी येता वयता म्हणटच ती आमकां एक रिच्युअल जाता. पूण पयले 3 शेंकडे, फर्स्ट 3 centuries, it was not institutional, it was a movement. It was a movement. Movement जालो म्हणटोच सगळीं पवित्र आत्म्यान बोल्ली म्हणटोच वयतात, सगळीं वयतात. And the church becomes a missionary church. दुसऱ्यांक बरी खबर, दुसऱ्यांक जेजूची खबर दिवंक आमी सगळे मिशनरी जावंक पावता. सो इट इज अ मुवमेंट ऑफ द होली स्पिरीट. म्हण कितें जाता, जेन्ना पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत भितर सरलो, आंकवार मारये भाशेन आमकां घोटाय मेळटा. वी आर स्ट्रेंथन्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. आनी जेन्ना पवित्र आत्म्याची घोटाय जिवितांत भितर सरली, आमची लँग्वेज, आमची उतरां बदलता. आमचें चिंतप, आमची उतरां, आमच्यो कोरण्यो सगळेंच बदलता. It can never be the same once you are baptized and you receive the indwelling of the Holy Spirit. नाल्यार पळयात, भाग्योन पेद्रू, Acts chapter 2, भाग्योन पेद्रू, तुमी तर आख्खो आवेसभर वाचीत जाल्यार आमी पळयता कशे भाशेन पवित्र सभा सुरू जाली आनी मागीर उज्याच्यो जिबे येवन हे 12 अपोस्तल भासांनी उलोवंक लागले. थोडो लोक म्हणटा ते सोरो पिल्यात. दे आर ड्रंक विथ वायन. आनी त्या टायमार हो पेद्रू उबो रावता आनी पयल्याच पावट आपलो शर्माव दिता आनी आपल्या शर्मावान अशें म्हणटा, आमी सोरो पियोंक ना. जे आदल्या करारान जी बाकणी केलेली, प्रॉफेसी केलेली, प्रॉफेट जोएल in chapter 2, ताणें म्हटलेले, जाणटी सपनां सपनयतली, तरणाटी एक दर्शन, एक विजन पळयतली.
What prophet Joel had said in the Old Testament is now fulfilled. Bagyon Pedro aplo sharma gutta. एका टायमार पेद्रू भियोन नाकारतालो हांव जेजू कॉल कोना जेजू कॉल कोना जेजू कॉल कोना आनी होच पेद्रू आतां लोकांक सांगता तुमी ह्या जेजू कुर्सार मारला. ही इज नॉट अफ्रेड. ही इज नॉट अफ्रेड टू पॉइंट फिंगर वेर ही इज सपोज टू पॉइंट. तुमकां लागून जेजू मेला आनी आतां आमी सोरो पियोंक ना पुणून जेजून बसयल्लो पवित्र आत्मो आमचेर आसा. आमकां भिरांत दिसोना आतां गोवाय जावंक धिरादीक गोवाय जावंक. पवित्र आत्म्याची शक्ती तांकां मेवली पुणून पवित्र आत्म्याच्या सांगाता तांकां सपोर्ट आसा. बॅकग्रावंड सपोर्ट, बॅकग्रावंड बरी बुद्ध, बॅकग्रावंड कावन्सिलींग. आनी तें कोण करता? आंकवार मारिया. आंकवार मारिया. How did apostles know about Jesus? मातेवाच्या गॉस्पलान आमी आख्खी फॅमिली ट्री जेजूची आमी वाचता. कोणें सांगलें? देवाचें उतर आमकां म्हणटा आंकवार मारयेन जेन्ना जेजू भुरगो सांडलो देव मंदिरांत तिणें सगलें काळजान बालगून दवरलें. जेन्ना घरान कोण मोत्ता आनी मरण जाले उपरांत परतून आमी घरा येता आमकां जेवपाचो इंट्रस्ट ना, न्हेंचपाचो इंट्रस्ट ना, टीव्ही मोबायल घेवन बसपाचें इंट्रस्ट ना. आमी कितें करता? एक फामील कशी बाराबर बसता आनी मेलेलाचो उगडास करता. कशे भाशेन तो जियेलो तें जियेलें, कसलीं आसलीं ताचीं उतरां, ताच्यो कोरण्यो, ताच्यो हॅबिट्स सगलो आदलो उगडास करता. आनी म्हाका दिसता अशेंच घडलें त्या वयल्या रुमान. अपोस्टल आंकवार मारयता सांगता बसोन आय एम शुअर द apostles were asking Mary, tell us about Jesus, tell us about his childhood. आनी आंकवार मारिया पवित्र आत्म्यान बरोवन सगलें सांगता. शी बिकम्स द लिव्हिंग मेमरी ऑफ जीसस क्रायस्ट. हो सगलो आदलो उगडास, ह्यो सगल्यो मेमरी आंकवार मारिया सांगता अपोस्टलांक कशे भाशेन पवित्र आत्मो आयलो, कशे भाशेन आंज बोडवो आयलो, कशे भाशेन तिणें एलिझाबेथेक भेट केली, कशे भाशेन त्या रुमान डिलिव्हरी जाली. ह्यो सगल्यो काणयो आयकोन आनी हे अपोस्टल म्हणटात आंकवार मोरेक जिवितान इतले त्रास पडले तरी ती गोठाय घेवन दुसऱ्यांक प्रेरण इन्स्पिरेशन जाता. So they are also now pumped up. They are not afraid. Mother Mary is a great example, एक व्हडलो नमुनो तांकां. आनी ही ताची गोठाय घेवन आमी पळयता they become very strong, very strong. हांवें म्हटलां आमची लँग्वेज चेंज जाता जेन्ना पवित्र आत्मो भितर सोदता. Another important sign you are filled with the Holy Spirit is you automatically, spontaneously start praise and worship. ज्या मनशाच्या काळजान पवित्र आत्मो आसा, he cannot stop praising God. He cannot. ही उतरां तोंडांतल्यान बेश्टींच भायर सोदता. भाग्योन पावलो बरयता in his letter Ephesians chapter 5 verses 18 to 20. Ephesians chapter 5 verses 18 to 20. थिंगा म्हणटात बाबा भयणीनो सोरो पियो नाकात पूण बोलते म्हटल्यार देवाक आर्गां दियात, कांतारां करात, स्तोत्रां गायात. Sing, praise, worship, sing psalms. It's automatic and spontaneous. तोंड उक्तें केलें म्हणटच तुज्या तोंडांतल्यान दिनवास देवाची तुस्त जाता. That is the power of the Holy Spirit. आनी Holy Spirit येलो म्हणटच आमकां तशें जाता. प्रितीच्या बाबुणेनो एकूच प्रश्न तुमकां विचारूंक सांगता. Are you ready to be filled with the Holy Spirit? आंकवार मारी भाशेन देवाक वय म्हणोंक, देवाच्या कुशेक मान बागोवंक आसा तयार? जायते फावटी आमी भिता like the apostles before Pentecost. भिरांत दिसता लोक कितें म्हणटलो, हांव मागणें करी जाल्यार लोक कितें म्हणटलो, हांव जिविताची बदलणी करी जाल्यार लोक कितें म्हणटलो.
वी आर अफ्रेड. आमकां देवाची भिरांत ना पूण लोकांची भिरांत आसा. आमकां भिरांत दिसता म्हाका बायबलाची कांयच खबर ना, हांव दोतोर नको, हांव कितें करतलो? हांव मागणें करूंक म्हाका खबर ना, हाव कॅन आय बी अ विटनेस? All these things are stopping us from bearing witness to Christ. जायती वर्सां फाटीं अमेरिकाक सर्वे काडलेली. Why सर्वेचो टायटल, Why Christians are afraid to be witnesses. Why Christians are afraid to be witnesses. आनी जे रिजन्स हांवें तुमच्या मुखार दवरल्या तेच रिजन लोकांनी दिले. पयलो रिजन, आय डोंट नो एनीथींग अबाउट द बायबल. पयलो रिजन. दुसरो रिजन, लोक कितें म्हणटलो? हो सगलो लोक म्हजें आदलें जिवीत जाणा, आतां लोक कितें म्हणटलो? तिसरें रिजन, म्हाका नॉलेज म्हणटा ती कांय ना, हांव दुसऱ्यांक कितें सांगतलो? आनी ताकाच लागून आमी दिरादीक गोवाय जावंक आमी भियेतांव. प्रितीच्या भावणेनो, आमकां क्रिस्तांवांक एकूच हेतू आसा, एकूच एम, एंड आवर एम इज टू गो टू हेवन. आनी आंकवार मारयाक तेंच जाय. सगलीं आमी स्वर्गार गेलेलीं आनी हें दर्शन, हें विजन आमी निमाण्या पुस्तकान पळयता. रेवलेशन्स, प्रकाशनाचें पुस्तक, चॅप्टर 7 वर्सेस 9 and 10. रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्सेस 9 and 10. थंयसर बरयलेलें आसा, स्वर्गार हांवें एक व्हडलो जोमो पळयला आनी त्या जोम्यान सगल्या तरेचो लोक. आनी हेंच दर्शन, हेंच विजन जावन आसा जेजूचें. जेजूक जाय आमी सगलीं स्वर्गार गेलेलीं. जेजूक जाय सगलीं स्वर्गार गेलेलीं. जेन्ना पेंटकॉस्ट जाता, बाग्योन पेद्रो आपलो पयलो शर्मा कोत्ता, देवाचें उतर आमकां सांगता 3,000 लोक त्या दिसा क्रिस्तांव जावंक पावलो. 3,000 लोक. आयज काल सर्वे काडीत जाल्यार म्हाका दिसता एवरी डे 3,000 people are leaving the church and going somewhere else. तेन्ना आंकडो वाडटालो, लोक भितर सरतालो, आतां आंकडो देंवता, लोक भायर वेता. दुसऱ्या जोमांनी, दुसऱ्या धर्मांनी ना जाल्यार देवाक सोडून घालतात. दे आर बिकमिंग एथेइस्ट. कित्याक? आमची जबाबदारी, आमची काळजां घोडी शेलमोलिली जालेली आसात. मे बी वी आर लेझी, वी आर इनडिफरंट, वी आर नॉट बॉदर्ड. हो जावन आसा आमचो कायदो, आमची ड्युटी. ह्या संवसारान जेजूची भावां भयणां म्हणटोच आमी जेजूचे दिरादीक गोवाय आंकवार मारे भाशेन ह्या संवसारान जावंक आमचो कायदो. इफ 12 people, 12 apostles could conquer half the world, why not 1.5 billion Catholics or 2.5 billion Christians? Why not? कोणाचो गुन्यांव? 12 जाणांक तर गोडटा वद्दो संवसार जेजूचो करूंक. ह्या इंडियेक आसा 1,10,000 पाद्री. इंडियेकूच. आख्खे इंडियाक जेजूचें करूंक कित्याक घडना? वी आर ऑल रिस्पॉन्सिबल. पाद्री, लोक, सगलीं क्रिस्तांवां, वी आर रिस्पॉन्सिबल इफ द वर्ल्ड इज नॉट कन्वर्टींग टू जीसस क्रायस्ट. प्रितीच्या भावणेनो, आंकवार मारिया आमच्या थंय सदांकाल आसा. आमकां तेंको दिवंक, आमकां गोठाय दिवंक. उलो करुया, तिचें नांव घेवया. पवित्र आत्म्याक उलो करून पवित्र आत्म्याचो पावर आमच्या जिवितान अणभवुया आनी जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावन थोडीशींच मागणी बापा मुखार आमी घालुया आंकवार मारयेचे विनंतीन. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक परगटूंक आनी पोरजेची भावार्थाची आकारणी आनी वाड करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी जानवाय मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी खेरीतपणी क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगान भरून आपली पोरचेच्या सेवेंतल्यान आपूण देवाची सेवा करता हें ओळखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमी सोमेस्तांनी आमचो क्रिस्ती बावाट ओळखून घेवंक समजूंक खोलावूंक आनी आमच्या बावार्थाची वाड करून जीं बावा भयणां क्रिस्ती जिवितांत सांडल्यान तांकां घोटायेन भरून देव अनुभवान तांकां वाडोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून मिसा बेटयेंत आनी संस्कारांनी वांटो घेवंक आमकां गोडे सोयग मेळ्ळो ना. असल्या वेळार ज्यो संद्यो आमकां मेळटात तांचो बरो उपयोग करून आनी आमच्या खासगी मागण्यांतल्यान देवाच्या मोगान वाडूंक सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची ओगेपणान आमची खासगी मागणी आंकवार मारेच्या नांवान बापा मुखार आमी घालुया. मोगळा बापा आमकां खुशी आसा तुज्या पुताचे दिराते गोबाय जावंक ह्या संवसारान. धाड तुजो पवित्र आत्मो आनी आमकां ह्या पावरान बोर हो पवित्र आत्म्याचो पावर घेवन ह्या संवसारान गोबाय जावंक थोडीशीच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या ती तूं मांडून घे म्हूण आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Gita Zwang, C30, page 41. Rupi bangga magira Aku songsar tu saiba Amchi kalsa tu kasa Kushin hupun bita tu ka Amchi kalsa ubarta Tuja moga auneta Amchi kalsa ubarta Tuja moga auneta म्हज्या मुगाल बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मागीर थावन जुल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांता उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा
सर्वकालीन सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वन दिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कोरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dall'barazzo sorves por tu, ovi, ovi, ovi. Dall'barazzo sorves por tu, sorgani संसार तुझ्या वैभवा Sorgi, tuka soiso. Sorves poraci navieta, eta taka soi. Sorgi, tuka soiso. बापा करस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच क्वेश्चन कोस्ट मरूंक ससंगेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत तें बरवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबा ताचो गट परगटुया. तुझ्या गुरसावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक गादीची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खेर पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पौस वेसुग्रास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यन बापा, फिलिपनरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी आदनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यो धर्म दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. अंकवार मारये भाशेन आनी 12 अपोस्तलां भाशेन आमी दिरादीक गोवाय जातले जाल्यार मागणें एकदम गरजेचें. हें मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थना दिर्गेन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आयज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालमीन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या ण्यांक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. समेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुमी भितोरेंचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कितें सॉंग D15 पेज 55. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखी सोमनी जशें उदक उज्या दिव्याक मोल दिसलेचे यंत्राक चलोवंक मोडुबेचे उज्या दिव्याक मोल दिसलेचे यंत्राक चलोवंक मोडुबेचे तुजे बगोर मागनाची वीर ना बोल जेसू आनी पृथ्वी तुजे बगोर मागनाची वीर ना बोल जेसू आनी पृथ्वी. आत्मीक कुमऱ्यां खातीर मागणें. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून वेगळो सोरूंक म्हाका केदूस निर्मी नाका. आमेन.
प्रार्थुया. कोनवाले बापा, भाग्योन तांक वार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, जेजूचे दिरादी गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sali saibiri tu amci rani visrona kage amci magni kulpa diamka duka nirodja amci patkami somestani vinoti kurmae tuja puta lagi ami sorja sorgici deni vinoti kurmae tuja puta lagi ami sorja sorgici